अजय, आज 7वां दीस आणि फाल्यां व्हडली मिटींग आणि तुमचे ऑलरेडी जालेले आहा. तयारी कशी चल्ला फाल्यांच्या मिटींगेक? आज सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. आणि 7वो दीस जे आमी एक युद्ध महायुद्ध स्टार्ट केला जे EBP मॉलाच्या अगेन्स्ट आणि BJP गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट. आणि पयरच्यान आमी गांवांनी अवेरनेसूय चालू केला. जे आमची फाल्यां व्हडली मिटींग आहा, महासभा आसा, ताका लागून आमी आमची अवेरनेस काल आमी दवलेबाट, शिरेन, मारकुटान थंयसर पावले. आयज ते उरला ते बोर्ड्स आमी कंप्लीट करतले. आणि लोकांचो सपोर्ट खूब आमकां मेळ्ळो. खूब लोक जॉयन जाले, स्पेशली बायलां जॉयन जाले जेन्ना ते आमी मशाल रॅली काडली. आणि तयारी आमची नेटान आसा, सगळे अरेंजमेंट जाल्ले आसा. फक्त फाल्यां जेन्ना लोक येतले आणि सगळे हे आमचे जे आंदोलन आसा ते फुडल्या पावलाचेर वयता, नेक्स्ट फेजान वयता, तेन्ना सरकाराक एक स्ट्रॉंग मेसेज वयतली. आणि आमकां आशा आसा जशें कोर्टान आमी एक धाकटी बॅटल काल जिखला, एक कोर्टा भायरूय जे आमचें आंदोलन चल्लां तें आमी जिखतले अशी आमकां आशा आसा. तर अजय, आता तयारी म्हणा जाल्यार कितल्या जाणांक तुमकां फोन करून सांगलेले आहा की ते येवपाचे आहा, इतले लोक घेवन येवपाचे आहा? कित्याक लागून आमी जर एक्सपेक्ट करता की हजारांनी लोक जातलो म्हणून, तर तुमी कितले एक्सपेक्ट करता? आता तूं 7वो दीस वो आयज लोक आता लोक येवन स्टार्ट जाले. आयज आमचे कडेन सांकवाळचे जे आंदोलन केल्ले प्रेमानंद ते आसा, आमचे परवरीचे भाव आसा थोडे, आनी आमचे बाकीचे आमी चिमोलची यूथ सगळे ते येयल्ले आसा. आणि कुडकाचो आमचो मंगेशी परत एकदा आनी एकदा येयल्लो आहा. सो टोटल तूं लोक पळोवन हजारांनी लोक भायर येवन गेलो हे 6 दिसां भितर. आयजूय लोक आमकां सांगला थोडे बरे नामनेचे लोक येवपाचे आसा. आणि आमकां अपेक्षा आसा, तुवेंनूय सांगला की हजारांनी ते लोकांनी हांगा जेन्ना येयला तेंच्यांनी एक उतर दिला की फक्त तेच न्हू, तेंचे सपोर्टर, तेंचे वांगडे सगळ्यांक ते घेवन येतले. काल टॅक्सीकार येयले, टॅक्सीकारांनी सांगला, हेज्या पयलीं सगळे ऑपोजिशन आमदार येयला, सगळे तेंच्यांनी सांगला, बाकीचे एनवायरमेंटल सगळ्यांनी सांगला, आमचे ST लिडर्स जे काल येयल्ले ते सायडीचे तेंच्यांनी सांगलेले आसा. सगळे वाठारांनी आमकां सपोर्ट हो मेळ्ळो आसा. आणि 4 तारखेक ते येतले की तेंकांय राग दाखोवपाक जाय, तेंकांय आमचो एक सरकाराक एक मेसेज दिवपाक जाय की आयज येत आमचे कडेन जाता, फाल्यां तेंच्याय गांवांत जावंक शकता म्हणजे जाल्लें आहा. सांकवाळान जाल्लें आसा, मागीर ते सायडीक करमय जाल्लें आसा, पाळे जाल्लें आसा, मागीर कुडका जाल्लें आसा, ते पेडणे तालुक्यान जाल्लें आसा, अशें गोंयभर जाल्लें आसा. सो ते लोक सगळे हे उरलेले आसा आयज हे सरकाराचे, ते सगळे येतले. आणि ही एक हिस्टॉरीक मिटींग जातली, नॉट ओन्ली टू सेव तयार लेक चिंबल विलेज, बट जो BJP गव्हर्मेंट आमकां नाका म्हणून सांगपाक थंयसर आमी एक संदेश, एक मेसेज कसो दितले. तर आमी पयलें हरमळ्यान पयलें यूथ भायर सरले, जायते यूथ भायर सरले, आनी जो दबाव आहा सरकाराचेर सारको पडलो. तांकां तेंचे डिसिजन कितें आहा पळय तें फाटीं घेवचें पडलें. तूं एक यूथ लिडर आहा आनी तुज्या फाटल्यान आमी पळयता जायते यूथ लिडर आहा. तर युथांची, तरणाट्यांचे कितले पासून इम्पॉर्टंट आसता योगदान गोंया खातीर, गोंया सांबाळपाक? सगळ्यांत चड योगदान तेंचेच आसा. कित्याक हे जे यूथ आहा आतां पदार्पण 25-30 वर्सां, आनी हे जे फुडें जर आनी 30-40 वर्सां रावतात, सिस्टम हेच चलयता. तितूंतलोच मागीर कोण आमदार जाता, पंचायतीन हे जाता, सरपंच जाता, पंच जाता, आनी मागीर फुडें ते पॉलिटिशियनूय जाता. आमी ते मेसेज दाखयना. मात सरकाराचेर दबाव हाडपाक आमी व्हडली आयदनां आयकलेली आसा की स्टुडंटांनी आंदोलनां केल्ली आसा, हेज्या पयलीं लँग्वेजी खातीर केल्ली आसा, मागीर आनी कितें टिकेटी खातीर खूब खातीर केल्ली आसा. सो ते आमकां जे आमी दुसऱ्या स्टेटींनी पळयलां की कशें यूथ भायर सरोन, आमी नेपालान पळयलां, मागीर आनी श्रीलंकान पळयलां, कशें ते भायर सरोन कशें मागीर ते हाती भायर जेन्ना सरकार वयता कशें ते आपल्या हातीन सगळें घेता, कायदो हातीन घेता. ती पाळी तरी अजून गोंयान येयल्ली ना. सरकाराक एक चेतावणी फाल्यांची मिटींग जाता तेतूंतूच आमी दितले की आयज आमी एक कॉन्स्टिट्युशनल वेन आमी झगडटा, आनी ही चळवळ ही हंगर स्ट्रायक आनी आहा ती फुडें व्हरता. तेन्ना युथाचो योगदान हे सरकाराचे दबाव हाडपाक, हे सरकाराचेर एक
की आमी सामकी थर्ड आय म्हणटा आमी पळय एक नजर दवरपाक ताची खूब गरज आसता की तोच वोटर मागीर फुडें फुडें वचून की तोच मागीर सिनियर जाता तो ताजो तो दबाव तो इन्फ्लुअन्स तो मागीर दुसऱ्या पिढीचेर तो आपले सेकंड जनरेशन थर्ड जनरेशन येता तेजेर घालता जशें की आमकां आमच्या पुर्वजांनी सांगलेलें की तुमी अशें करूंक जाय म्हणून सो आतां आमी ते फुडें व्हरता तशेंच हे आमी जेन्ना आमचे कोण फॅमिली येतले तांकां आमी तीच देख दितली सो अशें युथाचो इन्फ्लुअन्स खूब आसा. तर आता आमी पळयता तुमच्या हितून ह्या एज्युकेशनान पॉलिटिशियन कोण इनवॉल्व ना लोकल पॉलिटिशियनय ना म्हणून कोणूच आजून सद्याक तरी येयला ते भायले कोण येयलेले आमचे तुमचे स्थानीक कोण आहा पळय ते पॉलिटिशियन इनवॉल्व जावना दिसता तुमकां ते येतले म्हणून हे मिटिंगेक तेशें आनी कांयच म्हाका होपूच ना कित्याक आमकां कितें की इतले लोक येवन सोद येवन हांगासरलो आमदार तरी येतलो म्हणून मार एक काल आमी पळयलें तेजे आमी एक हे पळयलो कितें म्हणटा तो इंटरव्यू पळयलो तशें काय हांवें पयलीं सांगलेलें तो आतां चिमलांक येवंक भितलो आनी तेजें काल तोंड पडलेलें आनी अशी तेजी दाडी बिडी खूब व्हडली आसता ती दाडी ती कमी जाल्ली हांवें सांगलेलें जसो जसो टायम येतलो ताका आपले काडून भोंवचें पडटलें आपली जी वळख आहा ती लुकोवन भोंवची पडटली आयज तेजें तोंड बंद जालां कित्याक तेणी नो कमेंट्स म्हटलां आयज तेजें तोंड बंद जालां 27 चिमलाच्यान हो रुद्रप्पा बंद जातलो हांव ही गॅरंटी दिता कित्याक सांग तेची आयज हालत अशी जाल्ली आसा अरे तो म्हणटा कोर्टान आसा अरे कोर्टान कितें आहा मॅटर कोर्टान मॅटर आसा ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ते पंचायत बीडीओ ते आसा त्या लेवलचे तूं सरकाराचो भाग आसा हो प्रोजेक्ट आसा तेन्ना सरकार म्हणटा की इट्स अ पब्लीक प्रोजेक्ट जाल्यार तूं सरकाराक सांग मरे तुज्या किंवा एक तूं सांग लोकांच्या वाठाराक किंवा प्रोजेक्ट नाका म्हणून सिंपल काबार मरे म्हणजे तुका दिसता पळय हे पळय ते उत्तरां दिता नो कमेंट्स बा म्हणटा पळय ते आपले हात धुवपाचे कितें प्रयत्न आहा तेंचे धुवपाचे कित्याक सांग एक उत्तर जर तेंच्यांनी कितें अगेन्स्ट ना जाल्यार कितें फेवरान कितें जर घातले उलयले जाल्यार फुडली तिकेट तांकां मेळना हरशीं म्हणटा ताका तिकेट मेळपाचीच ना अशें लोक म्हणटा सगळे कित्याक तो काबारूच जाल्लो कसो आसा तसो भोंवता तो 2-3 जाणांक तो कोण चिमलांच्या इंदिरानगरच्या लोकांक तो घेवन भोंवता मात अशी परिस्थिती आयला कोर्टान केन्ना गेला आमी कोर्टान आतां गेला आमी प्रोजेक्ट आतां आमी एक वर्साच्यान झगडटा तेन्ना तूं कितें म्हणटालो तेन्ना तूं कोर्टान म्हणनासलो तेन्ना नो कमेंट्स म्हणनालो तेन्ना तूं कितें म्हणटालो मेजॉरिटी मायनॉरिटी लोक आहा थंय आमी आहा आतां इतलेच लोक हांगा आसा मरे तर आयटी भागाच्या टायमार आमी पळयलें होच पळय आतां उलयता पळय तेन्ना ते हें आसलेलो म्हणजे कितें आहा इलेक्शन निवडून येवच्या आदीं लोकांच्या बरोबर राव आणि निवडून येयलो की ना मागीर आपल्याचे स्वताचे हेची हिस्ट्री आमी सांगता आमी एक काळान पयलीं ताका फॅमिली आमची सगळे येताना आमी सपोर्ट करताले कित्याक आमकां बीजेपी नाका आसले तो काँग्रेसीन सारकें तुजो बापूय आहा पळय तो सारको आमी ताका सपोर्ट करताले मात तेणी जो विश्वासघात केलो आमचो जो बांबयचो कुरीस आहा तेजो विश्वासघात केलो फोटींग शपथ घेतलो आमचे महालक्ष्मी आहा तेजी फोटींग शपथ घेतलो आनी तो केन्ना चिमलान जिखनासलो आमी हे एसटी लोकांनी ताका निवडून हाडलो म्हणून फर्स्ट टायम तो चिमलान म्हणजे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युशन जिखलो हे तांकां लीड मेळ्ळें म्हणून तो जिखलो आयज तेच लोक हांगसर बसलेले आहा तरी पूण तो येयना तांकां पळोवपाक गेले म्हणून तुका सांगता हेजें आयज तोंड बंद जाल्लेलें आसा 27 हेजे चिमलांच्यान हो कायमचो बंद जातलो. प्रेमानंद येयला तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली प्रेमानंद सांकवाडे जेन्ना भुतानिका प्रोजेक्ट जालो तेन्ना तो हंगर स्ट्रायकार गेला तेजे हंगर स्ट्रायक डिफरंट हंगर स्ट्रायक आहलें तो इंडेफिनेट हंगर स्ट्रायक गेलोलो तर आयज प्रेमानंद तुमी येयलेले आहा आनी तुमचे एक म्हणल्यार तुमचेच भाशेन ते दोरया आमी इंडेफिनेट न्हू पूण हंगर स्ट्रायक कोत्ता ते आनी हिंगा भुरगे बसलेले आहा हंगर स्ट्रायकाक तुका कितें म्हणपाचें म्हाजें इतलेंच सांगपाचें कितें गोंयकारांक सगळ्यांक जसो तुमी म्हाका 10 दीस गोंयकारांनी सपोर्ट केलो पेडणें तें काणकोण पण लुटयलो हांगसरले खूब लोक येयले ओल्ड गोवासून फादर लोक सगळो सिनियर सिटीजन येयले तसोच हे चिंबलकारांक लागून अख्ख्या गोंयच्या लोकांनी येवचें हांव सगळ्यां कडेन हात जोडून मागता जसो म्हाका सपोर्ट केलो तसो आमी फाल्यां पासून सकाळीं सगळ्यांक सांगलां आमी सगळे हांगा येवन सपोर्ट करचो आनी सगळे लोकां कडेन हांव हात जोडून मागता चिंबलकारां म्हाजे भशेन सगळे तुमी येवन हांगा सपोर्ट करचो. तर प्रेमानंद आमी तुमच्या एका एज्युकेशनाक पळयलेलें जे पळय पॉलिटिशियन आहा ते पंचायत तुमच्या सायडीन नाहलेली जावं तुमचो आमदारूय तुमच्या सायडीन नाहलेलो पूण कितले पासून इम्पॉर्टंट आहा लोकांनी एकठांय जावन फुडें व्हरपाक आनी कितले यशस्वी जाता जेन्ना लोक सगळे एकठांय जाता तुका कितें दिसता आतां लोक जर आमची मूठ लोकांनी घट धरली हेजे पयलू आमगे सांकवाळे एक व्हडलो प्रोजेक्ट केल्लो ते प्रोजेक्ट आख्खो गोंयचो लोक केलो खूब जाले आनी तो प्रोजेक्ट आमी बंद उडयलो. आतां सगळो लोक जर आमी गोंया बाबा हें नाका जाल्लें जाता तेका लागून एकठांय जाले जाल्यार हो फाल्यां प्रोजेक्ट हे बंद पडूंक शकता
हे आमी आतां भुरग्यांक देख दिता ही आमचे धाकटे धाकटे भुरग्यां मुखार आतां तुमगेलें पळय हें डॅम तशें आमगे सांकवाळे डॅम 2 लाख जमीन ते आतां पुरोवपाक सोदतात नॅचरल देवान दिल्लें अरे डॅमय बी पुरोवप आनी थंय बिल्डींग येवप लोक भायर दिल्ली येवप म्हणजे कितें चल्लां गोंयांत म्हणजे निसर्गाचो हे हिंगा सारको नाशाडी करप हा त्या डॅमाकूच सगळे बांयो हे तें कासावले दाबोले आमगे सांकवाळे सगळें उदक येतालें बांयक आतां म्हणटा हें सगळें जालें म्हणजे मुखार हे भुरगे आमी कितें देख दितात आनी युथांनी भावान म्हणटा तशें युथांनी तेणी भायर सरचें आतां आमी रिक्वेस्ट केल्या सगळ्यांक बाबा तुमी भायर सरात हा तो कितें तेजी फॅमिली लागून मुवमेंट करता जावं ओलो केलो तो तेंची फॅमिली लागून ना आमी गोंय राखपाक चिंबल राखपाक जावं सांकवाळे खंय राखपाक ताका लागून परते लोकां कडेन सगळ्यां कडेन उपकार हात जोडून चिंबलकारांक फाल्यां लोकांनी येवचें आनी सपोर्ट करचो ते ऑपोजिशन जावं ते रुलिंगाक बसूं आसूं तेणी बसून येवचें हांगा प्लीज ओके तर आमी आतां पळोवया हो यूथ आहा पूण नांव नका तेजें हांव सॉरी नांव नका पात्रांव तुमचें नांव सांग खुंयच्यान येयलें तें सांग म्हजें नांव निरज धामस्कर पर्वतान येयला आनी हांव रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो एक मेंबर सो आज हांव हांगासर येयला आमचे जे चिंबलेचे सगळे यूथ आसात आनी जे सगळे गांवकरी आसात तांकां सपोर्ट करपाक लागून जाल्यार हांव एक सांगपाक सोदतां की आज आमकां हांगासर नंबर्स दिसता त्याच्याकून चड नंबरांनी लोक सपोर्ट करता आनी त्या सगळ्या लोकांनी जी हांगासर सभा आसा त्या सभेक सगळ्यांनी येवचे आपलो तेंको दाखोवचो आनी दाखोवन दिवपाक जाय सरकाराक की आमकां असले हे प्रोजेक्ट नाका जे गोंयकारांच्या अगेन्स्ट आसा जे गोंयकारांच्या भोयेक लागून अगेन्स्ट आसा तसले प्रोजेक्ट आमकां नाका सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना गोंयचो फ्रिडम स्ट्रगल जाल्लो हांव त्या बद्दल कित्याक सांगपाक सांगता की हांव एका फ्रिडम फायटराचो नातू म्हणजे म्हाजो आजो एक फ्रिडम फायटर आशिल्लो फ्रिडम फायटराचें नांव सांग म्हाजो आजेचें नांव लेट दिनानाथ भास्कर धामस्कर आनी तो एक फ्रिडम फायटर आशिल्लो आनी तो तेन्ना आग्वाद जितीन सुद्दां ताका बंदखण तेणें भोगलेली त्या टायमार आनी ते खंय तरी रक्त म्हाज्या हितून येयला आनी ते चालू दवरता म्हणून खंय तरी हांव अशें हेका फुडें सरपाक पावला आनी सांगपाक सोदता म्हणजे तेन्ना कशी जी तेंचेर अत्याचार जाताले आमकां जेन्ना आमकां रातचे आमी न्हिदताले आज्या वांगडा आनी आजे वांगडा तेन्ना आमकां ती काणयो सांगताले आमकां की त्या टायमार कशें करताले कितें जालें हे सगळ्यो गोश्टी खंय ना खंय तरी आमच्या एक सबकॉन्शियस मायंडान उरल्या आनी कळटा की बाबा जशें त्या टायमार जाताले तशेंच आज परतून एकदां जावपाक लागला आनी ताका लागून तेन्ना कशें आशिल्लें जे फ्रिडम मुवमेंट आशिल्लें ते थोड्या लोकांनी सुरवात केल्ली मागीर करता करता जेन्ना चळवळ व्हडली जाली 18 जून 1946 जेन्ना चळवळ व्हडली जाली तेन्ना सगळे लोक खातीर जॉयन जाले आतां तशेंच खंय तरी थोडे लोक आसा हांगासर आनी तांकां हांव सगळ्या लोकां लागीं मागता जे गोंयचे सगळे लोक आसा तेंच्या कडेन मागता की जशें मुवमेंट थोड्या लोकांनी सुरू केल्ले ताका तुमी सगळ्यांनी तेंको दिवचो आनी मोठ्या प्रमाणान भायर सरचे कित्याक जेन्ना सगळे लोकूच एकठांय जाता तेन्ना खंय ना खंय तरी एक फुडें कितें तरी एक चळवळ जावंक शकता आनी सरकाराक एक धडो दिवपाक शकता की सरकाराचे दोळे कान ते सगळे कितें आसा ते उक्ते करपाक शकता सो इतल्या म्हणजे सगळ्या लोकां लागीं सगळ्या गोंयकारां लागीं हांव कळकळीची विनंती करता की सगळ्यांनी भायर सरचे आनी जे बारीक लोक आसा जे ऑप्रेस्ड आसात तांकां सगळ्यांनी तुमी सपोर्ट करपाक लागून तुमी सगळ्यांनी स्वता भायर येवचे ना की फक्त तुमी घरा कडेन रावन तांकां फेसबुकार किंवा सोशल मिडियाचेर फक्त सपोर्ट करपाक सोडून तुमी भायर येवन सपोर्ट दाखोवचो ही हांव मागता आनी एक गजाल हांव सांगपाक सोदता की आमी जर हिस्ट्री पळयली गोंयची जाल्यार आमकां दिसता की 1946 एवरी 20 वर्सांनी कितें ना कितें तरी गोंयांत चळवळ जाल्या आनी गोंयांत कितें तरी बदल घडला म्हणजे हांव सांगपाक सोदता की 1946 पयलीं जालें की आमचे ते डॉक्टर राम मनोहर लोहिया येयलो आनी ती एक चळवळ जाली तेच्या नंतर मागीर जालें की 66-67 जालें की गोवा महाराष्ट्राचे इश्यू जालो तेन्ना सगळे लोक एकठांय जाले ओपिनियन पोल जालो सगळे लोक एकठांय येयले आनी गोंयची आयडेंटिटी वाचयली त्याच्या फुडें आमी 87 येयले लँग्वेजाक लागून जाले मागीर गोवा स्टेटहुडाक लागून जाले सो ती तेन्ना आमी पयले लोक भायर सरले आनी लोकांची चळवळ जाली खंय तरी सरकाराचें हें जालें आनी चळवळ जाली कितें तरी लोक भायर सरले तेजे उपरांत 7 पळोवपाक शकता जाल्यार तेन्ना भाशेचे जाले SEZ जाले अशे खुबशे इश्यूज जाले तेन्नाय सरकाराचे दोळे उगडले लोकांचें आंदोलन पळोवन आनी आतां आमी आसा 26 आसा परत 20 वर्सांनी की सद्याचो मुद्दो जो आसा तो लँड जागो कित्याक जागो हो सगळ्यांचो कितें म्हणटा तो पॉलिटिशियन जे आसा ते अशे पॉलिटिशियन इन डिसगायज म्हणटा ते रियल इस्टेट एजंट आसा सगळे सो तांकां कितें आसा की खंयचे ना खंयचे जागो विकपाक जाय आनी ह्याच जाग्याक लागून वाचोवपाक लागून आमी सगळ्यांनी ह्या परत 20 वर्सांनी आज सगळ्यांनी भायर येवंक जाय आंदोलन करूंक जाय आनी सरकाराक दाखोवन दिवंक जाय की
आमी कितें ते आनी लोकांची ताकद ही कितें आसली ती. सो हीच ताकद दाखोवपाक लागून हांव सगळ्यां लागीं मागता की सगळ्यांनी ते सभेक हांगासर उपस्थित रावचे आनी सभा पळोवन सरकाराचे कितें तरी पांय हालपाक जाय आनी हो सगळो प्रोजेक्ट जे कितें आसा जे विनाशकारी प्रोजेक्ट आसा ते सगळ्यांनी स्क्रॅप करचे. देव बरें करूं. दामोस्कर बाब पळय आतां जेन्ना आमी म्हणटा पळय लिबरेशन जालें 1961 पुर्तुगेज गेले पूण कितें हा मायंड सेट आजून पासून पुर्तुगेजांची कशी दिसता जे भशेन तुवें म्हणलें पळय आतां पोत्तून पुर्तुगेज हिंगासर येयल्या काय दिसता अशें. तर सेकंड लिबरेशन जाय कशें दिसता तुका गोंयचें? बरोबर आसा. हांव तुमकां जर म्हाका कोण फॉलो करता आसतना त्यांनी म्हाजो पोस्ट पळयला आसतलो किंवा WhatsApp स्टेटस पळयला आसतलो 19 डिसेंबराक हांवें तोच कॉल आउट केल्लो की आमकां एक सेकंड लिबरेशनाक लागून ही फायट आसा आनी तशीच आमकां जे आमच्या आज्यांनी आमकां कितें राखून दवरलेलें आसा तीच आतां आमकां फायट फुडें आमकां व्हरपाक जाय. आमकां की खंय ना खंय फक्त इनहेरिट फक्त फॅमिली आनी तेंची जागे आनी तेंची प्रॉपर्टी करची न्ही पण तेंची लेगसी जी आसा तेंच्यांनी जे कितें बलिदान दिलां किंवा तेंच्यांनी कितें तरी खंय ना खंय तरी त्या टायमार सॅक्रिफायसीस दिला ते सॅक्रिफायसाची लेगसी सुद्दां आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी आमकां ह्या सेकंड लिबरेशनाक लागून हेच आमचे थर्ड जनरेशन आसा त्या टायमा वयले सो तेंच्यांनी फुडें सरून हो आंदोलन आनी हे राज्य फुडें व्हरपाक जाय. देव बरें करूं. दामोस्कर बाब आमी आनीक पयले आतां तेंचेय नांवां कांय नको हांव पयलें सांगता तुमकां तेकाच इंट्रोड्यूस करून दी. यूथ आमी पळयता यूथ सगळे कडेन यूथ सर फुडें सरत न्हू जाल्यार गोंयचें बरेंपण जावंक शकतलें. तर तुमचें नांव सांग. हांव नरेन सावंत. हांव मानशेर रावता रामाच्या देवळा कडेन. ओके. तर तुका आतां तूं आयज येयलो जी आतां ही चळवळीन हें करपाक भाग करपाक आनी तूं एक यूथ तर युथांक तूं कितें संदेश दितलो जेन्ना पळय असल्यो चळवळी जाता तितून पार्टिसिपेट करपाक कितें संदेश दितलो? युथांक सगळे यूथ आमचे येवंक जाय हांगा सपोर्ट करपाक येवंक जाय वाड्या वयले मागीर चिंबला सगळे आमचे मानशे वयले बी आनी आमचो गांव वाचोवंक जाय. आमचो गांव खूब ह्या काबार जाला दोंगर आमचे काबार जाल्या शेतां काबार जाल्या आनी सगळीं हांगा हे जाल्या काबार जाला झाडां बी आनी आतां हे तळे आतां हे आहा न्हू तेवूय पिड्ड्यार जातले सगळे बिल्डिंग्यो बीन येवन सगळे काबार जातले हांगा फुडाराक आमकां कांयच उरचें ना हांगा. तर सावंत बाब आमी पळयता कितें आतां आमचो आतां आतांचो यूथ आहा पळय तो तांकां सेक्युरिटी जाय पडटा आनी सेक्युरिटी जाय जाल्यार गव्हर्मेंट जॉब येयलो तितून जावं सेल्फ हेल्प तेंचे कोणाचे कितें मेवता गव्हर्मेंटाचे तेजे हे येयले तर आनी मागीर ते कितें करता पार्टी हे पॉलिटिक्स जाता म्हणजे ही पार्टी कितें म्हणटली आपण हितून येयलो जाल्यार पार्टिसिपेट जालो जाल्यार तो तुका हे पयलें जाल्यार मागीर तुका दिसतले यूथ भायर सरतले अशें जेन्ना ते गुलाम जाता पार्टियांचे अशें पार्टियांचे गुलाम जाले म्हणटा तुका दिसता अशें हितून यूथ भायर सरोंक जाय इतको भिवन रावंक जाय ना पॉलिटिशियनाक भायर सरोन आपल्या गांवाक लागून मातसो तरी झगडोंक जाय आनी आपलो गांव वाचोवंक जाय आनी आमचें गोंय सांबाळून दवरूंक जाय आमकां फुडाराक. तुजें नांव सांग. म्हजें नांव यादव गारुडी नायक. आमी रावता रायबंद्रा मानशेर आनी आमी म्हादाईची जेन्ना चळवळ स्टार्ट जाल्लेली तेन्ना हांव चलोन गेल्लो म्हादाईक सपोर्ट करपाक. आयज अशें दिसलें की आमचे हांगा तळे वाचोवपाक लागून आमी फुडाकार घेयना जाल्यार आमकां तें बरें दिसचें म्हणून आयज हांव सपोर्टाक येयला आनी आमी मानशे वयले भुरगे फुडें सरल्या की ह्या चळवळीक तेंको दिवपाक आमचे तळे आमकां वाचोवपाक जाय. तर आतां म्हणटा आमी पळयता जेन्ना लोक भायर सरता म्हणजे गांवचो लोक भायर सरता जशें आमी हरमळ्या पयलें हरमळ्या सारको आख्खो फूल तेंचो लोक भायर सरलो आनी जेन्ना हो प्रतिसाद जाता लोकांचो तेन्ना उरलेले गोंयकार तांकां सपोर्ट करपाक जाय. तर गांवचे जेन्ना लोक भायर सरता कितल्या पासून इम्पॉर्टंट दिसता तुका गांवचे लोक भायर सरता? म्हाका दिसता मॅक्झिमम तर आमचे लोक भायर सरले जाल्यार आनी बरो सपोर्ट जातलो आनी आमच्या सरकाराक हे दाखोवंक दिवंक शकता की आमकां हे नाका म्हणून. तर इम्पॅक्ट जातालो गांवांसान सुरवात जावंक सुरवात चिंगारी जाता ती गांवांसान सुरवात जावंक जाय आनी मागीर फुडें फुडें आख्खें गोंय फुडें सरप. माय तूं यो हे मार उलो मार फाल्यां मिटींग येतो सगळे आख्खे गोंय काणकोण कोता तेमटो तूं उलय मातशें ते एक हें करून मागीर
ते एक दोंगरार म्हणजे सगळ्या भोंवत येयला. पूण मागीर येता. कोणेरा हाडल्या बरो हाडल्या ये ना काय आसा मागीर कोणें हा माय बस हा मागीर तर तुमी मायचो ताडो आयकलो आसतलो ह्या पयलीं कित्याक ती सारकी पोट तिडकीन उलयता ती पूण आयज आमी दुसऱ्यान विचारया ते कडेन माय तूं हिंगा गेलेली तोयार हिंगा गेलेली कितें बोरां आनी कितें कितें तरी हाडल्या पळय ती दाखय आमकां मागीर हाडल्या हां आनी कोणेरा हाडल्या हांवें आनी दोंगरा वयल्यान वयर सोडोन हांव शिरेंतल्यानसून वयर दोंगरा वयल्यान सोडोन हांव आतां पावलां 2 कोणेरां हाडल्या भुरग्यांक खावपाक दाखय, ते दाखय, म्हणटा दाखय. कांयच ना म्हणून दोंगरार आमच्या हे सरकाराक मातशें दाखय कितें मेवता पळय तें हिंगा आमच्या सरकाराक दाखयता ही पळय बोरां आनी कोणेरां बोरां आनी कोणेरां ही म्हाजो हात पावता थिंगासून हांवें हाडल्या आनी त्या दोंगरासून हांव चलोन येयलां कांय ना म्हणटा न्हू ते सगळें पाड घालता हे तरी आमकां मेवपाचें ना हेवूय जाल्यार देवाक घालता फूल सुंदराचें तेवूय हाडलां हांवें कोणेरांय हाडल्या बोरां हाडल्या ही आमगे सगळे भुरग्यांक आमी हे सगळे पोरांक खावयतालीं आतां हे आमकां दिश्टी पडोना आनी तुमकां भाव भयणां सगळ्यांक हांव उलो मारता आनी म्हाजो साथ तुमकां हांव दितां हांव हिंगासर जाणटी पासून जावन बायल आहा तेन्ना तुमकां उलो मारला 4 तारीख मिटींग आहा म्हणून ते मिटींगेक तुमी येया आनी माय म्हणून हिंगा तुमी येवन म्हाका हात दिल्लो आहा आनी बरो तुमी येवकार दिल्लो आहा तुमकां हांव आर्गां दितां आमकां उलयता आमी कितें उलयता ते एकोता तिडकीचे वखदार आमकां सजमना हे सगळें कातरून सगळीं पाड करून उलयला राम ते पळोवन आमकां जिवाक अशें जिवाक भोगता फाल्यां आमच्या भुरगीं बाळाक हें उदक सगळीं हरशीं घेवन हें देरान कितें जातलें आनी आमकां उदक खंयचें मेळटलें पिवपाक तें ना ही आतां हांवें तुमकां बोरां दाखयल्या ही पळय कोणेरान बोरां तळ्याचें उदक हाडलां हांवें येता आसता दोंगरा वयल्यान आतां पळय आतां आमी कितें करता मागीर तुवें म्हणलें पळय तळ्याचें उदक हाडलें म्हणून आमी बिजलरीचें उदक आतां पिवपाक लागलेले आहा तर आमकां हिंगा नॅचरल मेवता पळय हे तळ्याचें उदक हिवाळ्याक लागून देव करून हें मेळपाचें ना पयलें पळया आनी हें तळ्याचें उदक हांव पियेता आनी हांव सदांच हें तळ्याचें उदक पियेता आनी दोंगरार आसतना ही फट न्हू आसा हिंगा सगळ्यांक खबर आहा आनी देवाक खबर आहा आनी जेजूक म्हाज्या खबर आहा हें उदक पिवन हांवें दीस कशे काडल्या ते पळय आनी तुमी पळया ते बिसलेरीचे बाटल्यांचे उदका टेस्ट कितको आहा आनी हे उदका टेस्ट कितको आहा आतां पळयाच्या इतकें बरें हें उदक हें फ्रेजीन दवरूंक नासलें हें आमी थिंगा दोंगरा वयलें काडलां हाडलां तोंड आहा सारकें तोंड आहा तोंड तर माय आतां समज फाल्यां हिंगा युनिटी मॉल येयलें मागीर ते सेप्टीक येतली घाण येतली आनी ह्या उदकान मागीर मिक्स जातली मागीर तुका दिसता ते पिवंक मेवतलें ना पिवंक मेवचें ना रुशी हाडचें ना हें आमकां पळय नासतना ह्या सरकाराक मागता हे दोळडीर पण तुमी घेवन बसल्या ते निकळून तुमी उडया हिंगासरले आनी कांय मागोना तुम कडेन हें कितें खावपाक आनी कितें जेवपाक आनी कितके दुडहान कितके वर्सां तुमी जियेतले हे आमकां त्रास दिता ते आतां आमकां कांयच कळपाचें ना हाल्यार आमच्या भुरग्यांचो फुडार वाडोवन वयतलो त्या भुरग्यांचें कितें कांय मेळपाचें ना हे भुरग्यांक हे फुलोवन घेता आमकां शिकोप नासलेले फुलोवन घेताय आनी आमकां हे त्रासान घाताय आनी भितरल्यान ते आमकां नाडून खाताय नाड जाल्यार नाड हे नाडपणां तांकां कित्याक जाय आनी सगळ्यांक हिंगा येयलेल्यांक भाव भयणांक भुरग्यांक सगळ्यांक उलो मारता फाल्यां 4 तारीख तुमी एकठांय जाय तुमी आमच्या सांगाताक तुमच्या सांगाताक आमी आसतलीं साथ दिवपाक तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा हिंगा येता तितक्यांक आनी रावता तितक्यांक भुरग्यांक देवान आरोग्यानी बरें दवरूं आनी तेंच्या मनान खरें वो फट तांकां चिंतूंक देवान तकली दिल्या पुरो हेजे तेजे मनशांच्या फाटल्यान धांवन कांय फायदो ना हांव तेज्या फाटल्यान रावतलो तेज्या फाटल्यान रावतलो सगळी फट कोणाक कोण पळोवपाचो ना जाण एकल्याचें जिवन आनी जाण एकल्याचें कश्ट करून हे तळ्याचें उदक खाता ते तुमचिता आनी तुमी भायर सरात तर तुमी जाणवायेची उतरां आयकली माय कडच्यान आनी ती 70 वर्सां माय जाली माय तुका न्हू
तर 70 वर्सां माय जावन पासून ती ह्या प्रोटेस्टाक पळय येवशी रावता म्हणल्यार ही आमकां एक देख जे कोण आमी प्रेझेंट जनरेशन आहा पळय तांकां. तर आतां निकिता कडेन येवया आमी. निकिता, काल दोलबा घेवन तूं सारकें फुडें आहलेले, मशाल रॅली काडली आनी तर कितें कितें एक्सपेक्ट करता फाल्यां? भरपूर लोक येतलो भरपूर. काल तुमका ढोल ते गव्हर्मेंटान दिला म्हणून हांवें सांगला, धाडला तो. बरो आवाज येतालो तेजो, ढाम डूम. त्या ढाम डूम आवाज लोकांपर्यंत पावला, सरकाराच्या कानार पावलो. कितें सरकाराच्या पावलो. काल आमकां कितें कोर्टांसून येवपाचें आतां गोविंद बाबान आमचें सांगलेलें आहा. कोर्टान आमकां ते ढाम डूम थंय चलताले तेय बंद केले. तेय बरें दिसलें आयकोन. आनी आतां गोंयचो जो आमचो लोक आहा तो कितकोसोच हांगा लोक येवन गेलो, पळयला आसतलो तुमी. तर काल गांवान गेले आमी, तेय येवपाचे आहा, भरपूर लोक येवपाचो आहा. आमकां लोकांनी सांगला की आमी 4 तारखेर कितें आहा तें गव्हर्मेंटाक दाखयता. बरें आसा म्हणलें, या 4 तारीख. आतां तुमकां फाल्यां कळटलें कितको लोक येवपाचो आनी कसो येवपाचो आहा तो. आतां बारीकशी एक गजाल हांव सांगता की हांव गोंयकार म्हणून हे जे बोवाळ घालता पळय तेंच्या खातीर म्हाका नांव घेवपाचें ना. सरनेम चेंज केले, घरा बोलतून हांगा गोंयान येयली, तर हांव गोंयकार जायना. हे गोंयकारपण तुमकां आतां दिश्टी पडटाय पळय. हे गोंयकार आमी गोंयकार म्हणून आमी सदांच फुडें अशें म्हणून तुमी आमकां सुबेज जे म्हणटा पळय त्या खातीर ना. आमी गोंयकार म्हणून आमी कितें झेंडा घेवन भोंवता, सदांच बोवाळ मारता. ओके, आमचो अस्तित्व आमी उलयतलीच न्हू. पूण तुमी जेन्ना म्हणटा न्हू गोंयकार आमी हांगाच जल्मला, आमी सरनेम आमचे ते न्हू, आमचे घर हांगाच आहले, ते कोण दिसता तुमकां एकटो तरी हांगासर? खंय रे गेले ते? खंय गेले? तिडोक अशी येता जाणा तूं. पूण आमी ह्या मनशार उलोवंक शकना, कित्याक आमी हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसला. सो शांतता पाळची पडटा, शांतसुरकेक उलो करून. ही देवांची सुद्दां नांवां घेता ते आयज 7वो दीस आमचो चलता इतको उपासाचो. ना तुमी एकटो सुद्दां आमकां पळोवपा येयले ना. ते थोडे जाण गुडयो घेवन भोंवता, थोडे जाण ढोल घेवन भोंवता, कोण आनी कितें घेवन भोंवता. तुमकां मागीर उलयले, नांव घेतले, घेवंक कळटा नांवां. अशें हांव म्हणूं नाका हेजे तेजे म्हणटा मागीर नांव घेवंक कळटा. पूण कित्याक कोणाचें आमकां अस्तित्व तेका हट करपाचें ना. पूण तुमी सांगा पळोवया, तुमी आतां कितक्या जाण हांगा येयले जर तुमी एजंडा आपले घेवन भोंवता आमी गोंयकार म्हणून. तुमकां कोण दिसता हांगासर गोंयकार? हांव उलोवची नासलें, कित्याक उलोवंक येयला? म्हाजो 7वो दीस, म्हाजे जो तरी मनीस आसा ते तरी तुका कोण दिश्टी पडला हांगा? एक तो कोण मरे सरनेम चेंज केला म्हणून आपूण गोंयकार मरे सरनेम चेंज केला म्हणटालो मरे. तोय पंच आहा तो न्हिदला, तेका लागीं जायना हे येवपाक? थंय हा मरे तुका चलोन येता 10 मिनटां 5 मिनटां देपा लागून देवान तुका व्हडली दे लांब करून. म्हाज्या भशेन तरी मडवा ना तूं अर्द वर काडपाक. फाल्यां येतले दिसता पंचायतीचे. फाल्यां पळोवया मरे पंचायत येयली जाल्यार देवान तेंगेर मातशें अक्कल ती वाडटा. खंय तर एकटो धांवन येयलो म्हणूंक जाता न्हू. ते 2 जाणांचे गोवटे कापता आसतना खंय वचोन लिपण ते अमृत पिताले तशें खंय तर तुमकां देवान अक्कल दिवची. आनी ते अमृत म्हणून पिवंक येवचे ते तरी भाग्य घेया आनी नशीब उगडाया. कित्याक हांगा चिमला उठला म्हणजे सगळें गोंय उठला. गोंय उठला म्हणजे आमकां गोंय जाय, म्हणजे आमचें गोंय जाय. आमच्या गोंयान जो पर्यंत शांतता येवची ना आमी गोंयकार वग्गी बसचे ना. हांवें म्हटलं आमी गोंयकार वग्गी बसचे ना जो पर्यंत ह्या गोंयान शांतता येवचे ना. आमकां सगळ्यांचें उलोवंक कळटा कित्याक हांव शांतता पाळटा हांगासर. हे सगळे तुमकां हांव मागीर भाशण नांवां घेवन दिताले. पण आतां हांव नाका हांगा भंग करपाचें ना. कित्याक हे जी स्टेज आहा पळय हेचेर खूब पुर्वज आमचे कशे गेला आमी जाणा. आमी तांकां भिवन हांगा दीस काडला, तुमकां भिवन न्हू. आमी तांकां रिस्पेक्ट मेळोंक जाय म्हणून आमी ओग्गी आसा आनी शांतता पाळटाय आनी फुडेंय पाळटली. तर मंगेश तूं येयला हांगासर कुडकासान येयलो तो 2 दीस जाले तूं येता. कित्याक दिसलें तुका येवचें? तुका खबर आसतलें हांव ग्रामसभा कशें आमचे कुडका आहा पळय इशू जायते खूब इशू घेतात. म्हाका एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपाक जाय. कित्याक
आमी जर एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करिना जाल्यार फ्युचराक आमी कोण जगन कसलोच फायदो ना. हांव त्या युनिटी मॉलाक ओपोज करपाक जाय म्हणून 3-4 फावट हांगा येयलो आनी म्हाका इतलेंच म्हाका दूख दिसता. आमची मामी तर आसलेली हांगा विक्टोरिया जाल्यार ती पयलीं हांगा हजर आसतली आसली आनी म्हाका ती रुलिंगेत आसून सुद्दां फायट करताली. हांगा गार्बेज घालताली कदंबा प्लेटून, मागीर आमच्या कुडका घालताली. तेका पासून ती रुलिंगेक आसली तरी आसतना ती सपोर्ट करताली. म्हाका दिसना मामीचें नांव पिड्ड्यार केलां कशें. कित्याक म्हणून सांगता, मामी रुलिंगेत आसून सुद्दां ती मामी झगडताली जाल्यार तूं बीजेपीन गेलो आनी तूं ऑथॉरिटीक लागून तूं फाटीं रावता. लोकांच्या सांगाताक रावपाक जाय आसलो पयले लोक आनी मागीर ऑथॉरिटी अशी चिंतपाक जाय आसली. पूण तुवें हें बरें करूंक ना. हांव आमचे एसटी जे आमचे एमएलए आसात 4-4 जाण, तुमी एकटो पासून हांगा एमएलए आमचे एसटी खातीर कम्युनिटी आहा तेंच्या खातीर कोणूच येवंक ना सपोर्ट करपाक. कित्याक लागून तुमकां खोट मारले म्हणसर तुमी आमकां गोंयकारांक उलोव मारता एसटी कम्युनिटी याद आमकां सपोर्ट करा म्हणून. पूण आतां तुमी कित्याक येयना? आमी इतले 7 दीस जाले बसला हांगा, तुमी कित्याक येयना? तुमचेर फोट मारले म्हणसर तुमी आमकां उलोव करता. तुमी या सपोर्टाक तुमी यो आनी बसा न्हू हांगा सपोर्ट करा न्हू आमकां एसटीक. आमी हांगा टायम पासाक बसता हांगा. आमी एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करूंक बसता. आमचे एसटीचे जी आमची जमीन दवरलेली आसा ती आमी सांबाळपाक सोदता आनी तुमी सुशेगाद आसा. तुमकां कांय पडलेलें ना. हांव मागता तुमकां जे एसटी एमएलए आसा तिणी येवन हांगा येवचे आनी सपोर्ट करचे आनी सगळ्यांनी फाल्यां बरे व्हडा संख्येन येवचे आनी हांगा सपोर्ट करचे चिंबलाकारांक आनी आमकां सगळ्या गोंयकारांक. थँक्यू. एक बरो पॉयंट काडलो, मामीचो पॉयंट काडलो ती. आनी मामी जेन्ना पळय हिंगा आसतली आमी पळयताले बारीक कितें जालें जाल्यार ती फुडें आसताली सगळ्यांत पयलीं. आनी ते पळय ते राजकारणी आसलेले पळय ते राजकारणी कितें आहा एटलिस्ट लोकांच्या बरोबर तरी रावताले आनी लोकांच्या बरोबर ते लीड करताले एज्युकेशन. तो राजकारणान कितें चेंजीस येयल्या? स्वताचें राजकारण करपाक आतां हे सगळे फुडें सरला दिसता तुका? म्हाका तेच समजना. मामी बारीक आपल्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक सपोर्ट करनासली, सगळे कडेन वयताली आनी सपोर्ट करताली. आनी जे चिमोलकारांक न्हू ते आपल्याचे भुरगे कशे मानताले ती एका आमचे पार्टीक पळयनासली, भुरगे कशे मानताले. हांव पासून कितले फावट मामी मेळपाक जाय ती सारकी हेंग मारताली, आपल्याचो चेडो म्हणटाली. हांव कांय समजना. आतांची जी पॉलिटिक्स आहा न्हू आनी पयलींची पॉलिटिक्स भरपूर डिफरन्स आहा. आतांचे पॉलिटिक्स आहा ते पयशा खातीर हे करता. आपल्याची बॉल्सां भरपाची. हय, आपल्याची बॉल्सां भरपाक जाय. तिका एनवायरमेंटाचे पडलेले ना, तिका लोकांचे पडलेले ना. फक्त आपणाच्या फ्युचराक कितले जनरेशन तिचे वाडपाक जाय म्हणून म्हणजे तिका सपोर्ट. म्हणजे तिणी मागीर भुरग्यांनी मागीर सुशेगाद पांय वयर करून बसपाचे. ह्याच खातीर हे असले कामां करता. आनी म्हणजे गोंयांत लुटपाचे आनी तेंचे फ्युचर जनरेशन आहा पळय ते तितून सुशेगाद रावप. हय, सुशेगाद रावपाक जाय म्हणून करता ते. ना ते पळय खंय एक प्रोजेक्ट व्हडलो येयलो पयले ते काम करतात प्रॉपर्टी घेवपाची. कित्याक ते सायडीन म्हणजे तिका फ्युचर जनरेशनाक दवरपाचे. आनी जे कोण आमचे एसटी कम्युनिटी आहा तेंचे कडची जमीन घेवन ते तिका बुलोवन तिका प्रेशर घालून ही जमीन घेता. हांव जाणा जमीन अशें घेता, आमच्या दिसर घेतला आमच्या वळुगा बी तशी प्रेशर हाडप, गव्हर्मेंटाक धाडप जमीन मेजपाक. मागीर जमीन मेजपाक गेलो म्हणल्यार आमी भिता मागीर आमची प्रॉपर्टी वयता गव्हर्मेंटाक. हय, एक्विजिशन. मागीर ते 4 रुपया पयलीं 4 रुपया आसली, आतां तर वाडयला. पूण अशें डिमांड करून आनी मागीर ते कितें करता, दी म्हाकाच दी म्हणटा, हांव घेता म्हणटा. ती मागीर हांव पळयता आनी ते सहाय करता. आनी अशें बुलोवन आमच्या एसटी लोकांक बुलोवन ही जमीन घेता. अशें हे पॉलिटिशियन आसा हांगा गोंयांत. तुमी ट्रायबल कम्युनिटी बिलोंग करता आनी आतां उल्लेख केलो की तुमचे पळय 4 एमएलए आहा जे हिंगासर एकलोय अजून पासून पावंक ना. आनी फकत म्हणटा तूं कितें जेन्ना तेंचेर संकश्ट येता तेन्ना तुमकां उलो मारता. हे कितले पासून सारकें दिसता? आतां तिंका अक्कल जाल्यार आमी कितें करपाचें? ते जेन्ना तेंकां जेन्ना तिंका तिचेर फोट पडटा तेन्नाच ते आमकां उलो मारता. म्हणजे हे सारकें न्हू तेंचे. म्हणजे हिंचेर विश्वास दवरपाचो ना लोकांनी. हांव इतलेंच सांगता, लोकांनी एसटी कम्युनिटी कोण आहा आनी हिंका हे 4 जाण हिंचे जर खोट
बसली जाल्यार तुमी कोणूच तिंका सपोर्ट करूंक वचनाका, कित्याक हे कम्युनिटीक पळयना, हे आपणाची बोल्सां भरपाक जाय म्हणून हे सीट आपणाचो फोल्ड करूंक सोदता. त्या खातीर हांव सांगता तुमकां एसटी लोकांक. तर मंगेश बाब, तशें तुमी फिजिकली चॅलेंज तो तुमी फिजिकली चॅलेंज आसून पासून चळवळीन हें करपाक सपोर्ट करपाक येयला. तर फाल्यां तुमकां जे कोण पळय आमच्या भशेन बरे बॉडीन सारके बरे आहा पळय तांकां कितें संदेश आसा? जे पळय हांव 1980 जेन्ना म्हाजी एज 17 वर्सांची आसली तेन्ना हांव पॉलिटिक्सान आसलो म्हणजे एक गांव सांबाळपाचे हांव प्रयत्न करतालो. हांव पंचायती 30 वर्सां जाली पंचायत ग्रामसभा एकटो अटेंड करता. त्या खातीर हांव इतले लोकां कडेन मागता आमच्या भुरग्यां कडेन तुमी ग्रामसभाक वयचे, तुमकां पळया कितें तुमचे मेंबर करता ते, कोणाक हे आमचे परमिशन दिता. आमी फक्त घरा कडेन बसता आनी कित्याक लागून आमचे पंच मेंबर थोडे कितें म्हणटा, तुमी पंचायती ग्रामसभाक येनाका कित्याक आमची सगळी नाटकां घुंवतली म्हणून. आनी त्या खातीर तिंका धमकी बी दिता पंच मेंबर, धमकी जर तूं ग्रामसभाक येयत जाल्यार तुजे कामां हांव करचें ना. तशी म्हाजी आतां कामां भरपूर पेंडींग आसा. म्हणजे तूं म्हणूंक सोदता की ग्रास रूट डेमोक्रेसीन पासून हे धमकेचे हे हो धमके चलता आमच्या पंचायतीन धमके चलता लोकांक. 4 आतां 3 ग्रामसभा एकटो मासून ग्रामसभाक नासता कित्याक लागून लोकांक इंट्रस्ट आसा, पूण हे पंच मेंबर तिंका धमकी दिवप, तूं तर येत जाल्यार तुजें सगळें कितें इनलिगली केलां ना कितें आनी कितें बारीक बारीक कामां आहा ती बंद करतलो आनी तुका सपोर्ट आनी तुका नोटीसूय धाडटले. अशें जालां आमच्या पंचायतीन जालां. रिवेंज पॉलिटिक्स चालू. हो रिवेंज व्हडली जालां ही आतां चडूच 10 वर्सां चडूच जालां ही. थँक्यू. आमका नाका आमका नाका युनिटी बॉल आमका नाका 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 आमका नाका आमका नाका युनिटी बॉल आमका नाका. 1 2 युनिटी बॉल फेक दो 1 2 युनिटी बॉल फेक दो 1 2 युनिटी बॉल फेक दो. सोडचना रे सोडचना जिंकल्या बगर सोडचना सोडचना रे सोडचना जिंकल्या बगर सोडचना सोडचना रे सोडचना जिंकल्या बगर सोडचना. आमका नाका आमका नाका युनिटी बॉल आमका नाका. मातसो फुडें यो फुडें हे उलोवपाक जाय कित्याक आमी हेका पळयता सद्दां सारको नारे दिता पळय तो सारको हितून उमेदीन नारे दिता, सारको जोर लावन नारे दिता. पात्रांव हिंगा फुडें यो, तुजें नांव सांग. नांव सांग. माझे नाव सुका कुंकलकर. तुका हांव सद्दांच पळयता फाटी आसता पूण मोठो आवाज तुजो सारको सगळ्याक आख्या फूल हेका पावता आनी गाजता. आतां उलय कितें तुका अपील मार लोकांक फाल्यां कित्याक येवचें तुमचो गांव वाचोवपाक. प्रत्येक फावटी आम्ही पंचायतीन ठराव मांडलेलो आसता मांडटा तो सरपंच आमचे केन्नाच आयकून घेयना. युनिटी मेळाक आमी त्या टायमार आयटी पार्काक त्या टायमार रिवोक कर म्हणल्यार त्या टायमार बोवाड मारचे पडले आमकां. तर आतां त्या टायमार आयटी पार्काक लागून झगडले, आतां युनिटी मॉल येयले, थांबतलें दिसता तुका हे प्रकार हे तर आमच्या गांवच्या भुरग्या भायर सरना जाल्यार हे कशें थांबचें ना. जर हे सगळे आख्खो गांव भायर सरोंक आमचो तेन्ना थांबतले आनी तिंका आमचो गांवच्या भुरग्यांचो कसो हे करता तिंका कळटले तेन्ना सारकें कळटलें. गोंयकारांक अपील मार फाल्यां. आनी ह्या आमच्या गोंयकार सगळे आहा पळय न्हू तिंका गोंयकार भावांक सगळ्यांक भाव भयणी सगळे म्हाजे आजे पणजे कोण आसा पळय न्हू तिंका सगळे येवा आनी आमकां एकूट करून दाखया. तशेंच आमी मागीर येता तुमच्या हायकोर्टाक. आमचो खूब सपोर्ट आसतलो. तुमकां सपोर्ट दी जाल्यार तुमी मागीर अन्याय जाता तिका तुमी उबे रावतले. आमी उबे रावतले. आमची इतली ताकद आहा आमचे कडेनूय वचपाक थंय. तर तुमी आतां आयकलें हे सगळ्यांनी उलो मारलेलो आहा, सगळ्या गोंयकारांक उलो मारलेलो आहा की तुमी येवचें म्हणून. फाल्यां 4 तारखेर 10 हिंगा व्हडली महासभा जावपाची आहा आनी तेणी
अशें दिलां की तुमी इतको तेंच्या उल्याक येयले जाल्यार ते जेन्ना तुमी हितून पडटले कोणान पडटले तेन्ना चिंबलकार तुमच्या खातीर ते उबे रावतले. सो हें सांगून हांव ही लायव्ह स्ट्रिमींग बंद करता. माणकुलें गोवा खातीर मानेल वता.